संस्थेचे अध्यक्ष नारायण नाईक मुंगा विनंती करता की त्यांच्यानी स्वागतपर भाषण करचे. शब्दाने भाषण झाल्यानंतर पुष्पगुच्छ उपस्थित मान्यवरांचे स्वागत झाले. श्री शांतादुर्गा देवी नमन तसेच या आठवड्यात सगळे देवदेवतांना नमन करून हांव नारायण नाईक या संस्थेचो अध्यक्ष म्हणून तुमच्या सगळ्यांचे सुरुवातीक हांव स्वागत करता. पयल्या प्रथम हांव जे हांगासर आमचे व्यासपीठार आमचे या वाठारांतले पिळो मतदारसंघाचे आमदार तशेंच कला आनी संस्कृती मंत्री ते आमच्या कार्यक्रमाक लागल्या तेंचें हांव स्वागत करता. तशेंच आमच्या गांवचे व्यक्ती काडे सरपंच दिलीप नायक तेंच्या हांव मनाक आसून स्वागत करता. तशेंच ह्या वाठारांतले पंच राजू नायक तेंचें हांव मनाच्यान स्वागत करता. तशेंच म्हाजे वांगडी ज्या संस्थेचे चीफ प्रमोटर मनोज गडी तेंचें हांव स्वागत करता. तशेंच आज ह्या सभागृहांत जमलेले माझे मित्र पंचायत सदस्य सगळे आम्ही सगळ्या पंचायतीच्या मेंबरांक सांगलेलो परंतु म्हाका खूब बरें दिसलें. सगळे पंच आमची मुक्ता नायक करण तशेंच संकेत आमोणकर हे हांगासर जाती नजर आसा तेंचें हांव स्वागत करता. तशेंच तज्ञ म्हाजे फ्रेंड्स सिद्धेश सुखणकर शांताराम गांवचो महादेव तशेंच आमचे गांवकार कृष्णान गांवकार तशेंच मारून कित्याक थोडे जाण हांव नांव घेता नाल्यार शक्य नाशिल्लें आनी जर म्हळ्यार नांव चुकलें जाल्यार हांव माफ करचें म्हाका बरें दिसलें. आमी ही संस्था सुरू केल्या तेजें आयज विधिवत उद्घाटन आमच्या मंत्री करण संस्कृती तेंच्या हातीन जातलें तेन्ना खूब एक बरें दिसलें. कितल्या वर्सांनी ही माशेलान संस्था आशिल्ली पयलें पूण कांय काळान लागून ती थंड पडली आनी अशें म्हाका दिसलें की हांव पत्रकार येता तेन्ना हांव सगळ्यां पेक्षा जुनियर पत्रकार हांवूच असो दिसता. तेन्ना म्हाका दिसलें फुडें म्हाका कळकळ आसा. म्हाका एक खूब एक खोशी भोगता की हांव पत्रकार जाल्ल्या कारणान म्हाजे एक मातशें जिवनांत मातशी कलाटणी मेळ्ळी आनी म्हाका समाधान जाता की समाज कार्य करता करताच म्हाका हें पत्रकारिता हो उदो लागलो आनी म्हाका दोनी जोडी म्हाका बरें काम करपाक उरपाक बरें मेळटा हें म्हाका खूब समाधान. म्हजे सगळे खास करून म्हाजे मित्र दिलीप नायक तुका खबर आसा खूब फावटी आनी समाजाचे जे विकास कामाच्यो तेजे खूब फावटी आमची हें जाता जुगलबंदी जाता पण तरी सुद्दां हांव ते राजकीय नासता समाजाचे दुसरे कडेन आमचे कडेन उलयता वचपाचें काय आसता ताकाय खबर आसा. तशेंच सांगपाचें मुद्दो म्हटल्यार मेन की ही संस्था जी आमी केल्या ते संस्थेक आमी जी सामाजीक कार्य आसा जे सांस्कृतीक कार्य आसा तेजेर आमी फुडें कशें हें चलोवपाचें हे संस्था जाता पूण हे संस्थेक जर टिको घडना अशी खूब कारणां आसता ती जाता संस्था आनी हेंच जर कारण फुडें फुडें तेजी म्हणजे सुरंग लागता ते जावचें न्ही म्हणून हांवें एक म्हाज्या खांदार जबाबदारी घेतल्या आनी तेजेर दिल्या म्हाका विश्वासान. खरें तरी हांगासर म्हाज्या पेक्षा ज्येश्ठच सगळे पत्रकार आशिल्ले पण ते म्हणपाक लागले तूं हें खांदार घेवपाक जाय आनी तें फुडें वचपाक जाय पूण म्हाका खंयची जबाबदारी स्विकारपाक म्हाका चड बरें दिसता. नंतर हांवें येस म्हणलें आनी आमी नंतर जी रजिस्ट्रेशन आसा तें आमी करून घेतलें. बाकीचें कितें आसा म्हणजे मनोज गाडी आसा आमचे चीफ प्रमोटर हें तुमकां चड डिटेलान सांगतलें कित्याक चड हांवें सगळें उलयलें तेकाय थोडें उलोवपाक जाय. बरोबर हांव सगळे म्हाज्या हांगासर जमिल्ले माझ्या प्रेमा खातीर येयले आमच्या संस्थेच्या प्रेमा खातीर येयले सगळ्यांचें हांव स्वागत करता आनी म्हाजे
साधनपर हे 2 शब्द हांव सोडयतां. तशेंच ह्या वाड्यार म्हणजे दळवी आसा तेतून मागीर ह्या बालाक तेजें नांव घेवन आशिल्लें तेंकां हांव सपोर्ट करतां. तशेंच देसाई आसा. संघटना जी फॉर्मेशन जाला ते मार्शल पत्रकार संघ आशिल्लो तो पेपरांनी जे बातम्यो धाडटाले अशें आमचो पत्रकार संघ आशिल्लो. तेच्या नंतर हांव 1993 पासून डिचोली पत्रकार संघाचो सभासद आसलो आनी मार्शलानूय तांच्या वांगडा आशिल्लो. आतां सगळी सोशियल मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया असो विषय करीत करीत ही संघटना त्या पद्धतीची आसा. हे वृत्तपत्रांनी बातमीदारी करणारे तेच्या बरोबर ज्यो इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आसा आनी अन्य सोशियल मिडिया हांचे सगळ्यांचें संघटन जावचें. आनी तें संघटन गेली 10-15 वर्सां म्हणजे हांव त्या हातूंत साक्षीदार आसा की खंय तरी स्थायी स्वरुपाचें केंद्र आसचें. म्हणजे आतां पणजी सारक्या, फोंडा सारक्या किंवा मडगांव सारक्या ठिकाणी काही पत्रकार सांच्या वेळार एकत्र येतात आनी बातम्यो म्हणजे दिवसभरांतल्यो घडामोडी थंय शेअर करतात आनी मागीर एखाद्याक चुकीनी म्हणजे फाल्यां बातमी येवपाक जाय आनी एखादी घटना हांव गोमंत घालता म्हाका खबरूच ना अशें जावचें न्ही अशें म्हणून प्रत्येक तालुक्याच्या ठिकाणी पत्रकार एकत्र येतात. मार्शल हो भाग मोठी चळवळीचो दैनंदीन अनेक कार्यक्रम जायत आसतात. हे सगळें घडयता आसतना एक स्थायी स्वरुपाचें कार्यालय किंवा हॉल कम कार्यालय असो दृश्टीक्षेपाक येयल्याच्या नंतर हे दोगूय चळवळे आमचे तांच्यांनी अजून तें स्वप्न फुडें येवपाचें आसा. पण संघटना रजिस्टर करया, तेजें उद्घाटन करया आनी मागीर फुडल्या एकत्रीत बसपाचें जें आसा तें हळू कालांतरान घडोवप येतलें अशें म्हणून हें आजचो मुहूर्त आमी सोदून काडलो. आमच्या ह्या संघटनेचे पूर्ण पदाधिकारी त्या पैकी वेलोमिया दायस हांकां विनंती करता की तांच्यांनी आमच्या मुखेल सेवेन सनीवर हांकां विनंती करता आमचे सरपंच श्री दिलीप नायक हांकां आमचे पंच सदस्य राजू नायक हांकां रसूल खान हांकां विनंती करता. हांव मृण्मय गाडी आमोणकर हांकां विनंती करता तेंच्यांनी पुष्प आमचे मनोज कुमार गाडी आनी नारायण नायक हांकां विनंती करता. शब्दांनी आनी फुलां दिवन स्वागताचो कार्यक्रम चालू आसा. आतां टिळक जयंतीच्या निमित्तान टिळकांच्या प्रतिमेचें पूजन आनी संस्थेच्या स्थापनाचें उद्घाटन असे दोन्ही कार्यक्रम करूया. सगळ्यांची विनंती आसा.
त्यांच्यानी म्हणजे आता जशी करोना स्थिती ह्या काळात जाते असा की बरोबर 100 वर्षा फाटी सगळ्या देशभरात कुठली साथ पसरलेली टिळकांच्या प्रतिमे पूजन चालू असा त्यांचे स्मरण आयच्या दिसा आम्ही सगळे करता आज त्यांची पुण्यतिथी आमचे पाहुणे श्री गोविंद सर तुमच्या हस्ते टिळकांच्या प्रतिमेच्या पूजन जातले आसा हे हृदयान असे बरी थंडीवर धगधगलेले म्हणजे हृदयात मनात धगधगणारा यज्ञकुंड आहे ज्यात पडणारी विचारांची प्रत्येक आहुती भारताच्या स्वातंत्र्याला जवळ आणणारी आहे अशा पद्धतीचे जे लिखाण असा ते टिळक आगरकर विष्णुशास्त्री चिपळूणकर हांच्यांनी सातत्यान केल्या वृत्तपत्रांतल्यान जी सभ्य स्थिती सभ्य लोक असतात जे स्वाभिमानी कष्टकरी लोक असतात त्यांचे संघटन जालें आणि तेजे प्रेरणास्त्रोत टिळक आशिल्ले आज जर घेवचो पडटलो वाचचो पडटलो तेजे कश्टाळू आणि जी सभ्य लोक असतात तांकां तेंच्या आव्हान तेंच्या मनांतल्या हाका खुंटर घडणारे अशे युग प्रवर्तक ते दर 100 वर्सांनी घडोवन येता काय कितें ते जन्माक येता काय कितें असो आसा आता कार्यक्रमाच्या फुडें वता आसतना हांव चीफ प्रमोटर श्री मनोज कुमार घाडी हांकां विनंती करता की आजचो एकूण कार्यक्रमाचे प्रास्तावीक जे आसा ते थोडक्यात उपस्थिता समोर सादर करतले मार्सेल युनियन ऑफ जर्नलिस्ट संस्थेच्या उद्घाटन सोहळ्यात आज आमकां प्रमुख पाहुणे म्हणून लाभिल्ले आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर आर्ट अँड कल्चर श्री गोविंद गावडे सर, स्थानिक पंचायत खंडोला व्यक्ती खंडोला पंचायतीचे सरपंच दिलीप नाईक, या संस्थेत त्यांच्यानी 12 वर्षा पयलीं प्रतपाणी घातलेले केलेले व्यक्ती अजून पावले ना असे आमचे ज्येष्ठ पत्रकार श्री प्रेमानंद शिरोडकर, स्थानिक पंच श्री राजू नाईक, या संस्थेचे अध्यक्ष त्याचप्रमाणे माझे बरे मित्र श्री नारायण नाईक, संस्थेचे सगळे वांगडी असा करून हांगा उपस्थित आशिल्ले मार्सेल पंचायत आणि खंडोबा पंचायतीचे पंच सदस्य लोकप्रतिनिधी आणि आज ज्यांचो दीस आसा तो आमी मनयतात ते माझे आज हांगा उपस्थित आशिल्ले पत्रकार भाव श्री महेंद्र गावकर आणि श्री दिनू नाईक तसेच उपस्थित माझ्या भावनांनी वेळान आज पर्यंत उमेदीचो दीस कारण हे स्वप्न हांवें 12 वर्सां पयलीं पळयलें आणि 12 वर्सां पयलीं ज्या वेळार ही संस्था स्थापन करपाक लागून सगळे कागदपत्रां रेडी जाल्ले सगळे सोर्सीस आशिल्ले पूण म्हाका दिसता ताचो टायम मेळनाशिल्लो मनोज शिरोडकर यांच्या नेतृत्वा खाली आमी कमिटी घाल्ली त्या वेळार आनी काम चालू जालें पूण त्या वेळार रजिस्ट्रेशन जालें ना काही दीस पयलीं एक घराडीचो मनीस आमच्या बरोबर मेळ्ळो नवोच पत्रकार ताणें पयलीं सांगलें आपूण नवोच पत्रकार नवो पत्रकार पूण बरो जाणकार बरोबर मेळ्ळा कडेन सहज विचार जालो आनी सगळे पत्रकारांक घेवन आज हे संस्थेचे रिसर्च उद्घाटन आमचे सर गोविंद गावडे सर हांच्या हस्ते जाता कित्याक लागून म्हाका दिसता ही संस्था सर तुमकांच रावली उद्घाटन करपाक लागून कारण तितले वर्सां 12 वर्सां एक काम आमी काडले ही संस्था रजिस्टर करपाक लागून आनी उद्घाटन करपाक लागून जशें आमचे जशें फेडरल आमचे रामचंद्र गांवकर हाणें सांगलें हो प्रोग्राम फुडें व्हरांकडे दिताले कारण आमची स्वताची वास्तू आसची हें आमचें स्वप्न आशिल्लें पूण मागीर विचार आयलो ना सराच्या हातांच्यान उद्घाटन करतले आनी सर जर आसा जाल्यार वास्तू कित्याक जाय ते आमी हांगा उपयोग करतले म्हजो स्वताचो बरो अनुभव आसा सरा बरोबर तेच परी ही संस्था महेंद्र
गावकर सर हे आमचे गुरु. आताच म्हाका त्यांनी बरो गुरु मानता दिला, कारण संस्था स्थापन करपाक सामकें इजी. अजून कितलेशेच पत्रकार संघ आसा आनी आजच्या दिसाच्या निमतान कितलेशेच नोटाबंदी मनयता. पूण एक कमिटी कार्यक्रम कसो आसचो हाचें एक नवें उदाहरण दिवपाचें आमी ध्येय दवरला आनी म्हाका दिसता ते आमच्या सगळ्यांच्या एकवटान आमी मुखार व्हरतले. मुद्दाम नमूद करता की हो सगळो खर्च जो आजच्या कार्यक्रमाचो आमचे ट्रेजरान सांगलें, ह्या प्रोग्रामाचो खर्च आपूण सगळो एकटो उचलतलो. अशें आमचे कडेन पत्रकार संघाच्या मेंबर आसता. ताका लागून सुविधा करपी दिता. खंयच्याच वाटेन आमचे कडेन फायनान्शियली जावं कसल्याच कामाक आमी फाटीं ना. जाय तो आमकां तुमचें सहकार्य आनी निश्चितच नारायणगाव तुमकां जी आमी जबाबदारी दिल्या ताची चीफ प्रमोटर म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी हे सगळे प्रोग्राम करून घेवपाची तुमी विश्वासात पात्र करतले अशी हांव आशा बाळगता. रसूल खान किंवा आमचे धनंजय डायस, सनीमुल डायस, हर्षद भोसले, आमचे तशेंच ज्येष्ठ उपाध्यक्ष आमचे जे आसा पत्रकार श्री भगत रामदास भगत हांच्या आशिर्वादान हे सगळे काम वेवस्थीत करतले. परत एकदा एज ए चीफ प्रमोटर सरान आमकां मुद्दाम हांगा वेळ दिलो. सर हातोपाचो कार्यक्रम मागीर जातलो. जी उर्बा तुमी येयल्या उपरांत आमकां मेळिल्ली आसा सर, तातूंत म्हाका दिसता आमच्या सगळ्यांचे तोंडाचेरूच मेळटा की कितले सगळे जाण आमी एक्सायटेड आहा. तुमचें परत एकदा स्वागत करता. तशेंच हांगा हाजीर आशिल्ल्यान सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा म्हजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. एकूण म्हणजे शंबर वर्सां पयलींची जी धुंदार वृत्ती आसता अशें म्हणटा की गांवांत एक 5,000 जाण आसा रहिवासी रावता आसत आनी तातूंतले एक 5 जाण तांच्या मदीं एक चळवळ आसता. तो पत्रकार जाता, तो कलाकार जाता, तो आनी कोण जाता. पण एक त्या गांवांत 4-5 जाणूच सगळ्यांच्यो भावना व्यक्त करपाक म्हणजे पत्रकार हो आपल्या पेनान छापून हाडटा, कलाकार हो आपल्या कलेन सगळे म्हणजे अशे एक थोडेच लोक आसतात. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आपलो स्वताचो प्रपंच सांबाळीत जी सेवा करता अशी ही पत्रकारिता म्हणजे अशी अन्य चळवळ म्हणजे आत्तां ह्या संस्थेचें लोकार्पण म्हणजे टोकन सोडला. जी सर्टिफिकेट आसा ती नंदरकर सराक हांव विनंती करता अध्यक्षां कडेन सुपूर्द करची. तशेंच 9 जाण जे आमी पदाधिकारी सगळे आसा तांकां वळखपत्रां प्रदान करची असो रिक्वेस्ट करता. सर्टिफिकेट जे आमकां रजिस्ट्रेशन हें आमी म्हणटाले की आमी प्रत्यक्ष रजिस्ट्रेशन करून इतल्या वर्सांची आमची एक्टिविटीज आशिल्ल्योच पूण ते रितसर वाडचें आनी सुपूर्द करचें. सगळ्यांक म्हजो मायभावाचो नमस्कार. आजच्या ह्या मार्सेल युनियन ऑफ जर्नलिस्ट ह्या पत्रकार आज ही एक स्थापना आज तांच्यांनी केल्ली आसा आनी हे रितसर उद्घाटन आज जालें आसा अशें हांव नमूद करतां. आनी जें रजिस्ट्रेशन आमची इन्स्पेक्टर जनरल सोसायटी डिस्ट्रिक्ट रजिस्टर साऊथ गोवा मारगांव गोवा वी.टी. पडगोणकर आणि जी सर्टिफिकेट दिल्ली आसा तो वाचता. It is certified that the society Marcel Union of Journalists has this day been duly registered under the Society Registration Act of 1860, Central Act of 21 of 1860, given under my hand this day of 6th of July 2020. I will certificate the chief promoter and the aध्यक्ष आसा तातूंत संबोधन. नारायण रामदास भगत, सनीमुल पाउल डायस, Galenia डायस, रसूल खान,
सत्कार सोहळा असा आम्ही त्यामध्ये करपाचो प्रयत्न आशिल्लो पण काही कारणास्तव देवानंद चोडकर हांगा पावूंक ना अजून आमच्यामध्ये आमचे सरपंच एपी खांडोळा पंचायतीचे सरपंच श्री दिलीप नाईक हांकां विनंती करता आजच्या ह्या कार्यक्रमाक संबोधीत करता. श्री देवी शांताराम नामकरण पत्रकार दिनानिमित्तान मार्शल युनियन ऑफ जर्नलिस्ट याच्या 51 कार्यक्रमात आमच्या मध्ये असतात आमचे लाडके आमदार तसेच गोवा राज्याचे मंत्री डॉ. गोविंद गावडे सर, माझे पंचायतीचे पंच वांगडी कनक नाईक, राजू नाईक, मुक्ता नाईक, कनक सावंत, तसेच आमचे सर्वांचे पंचायतीचे आणि मित्र संकेत आमोणकर, मार्शल युनियन ऑफ जर्नलिस्टचे चीफ प्रमोटर हे माझे मित्र मनोज कुमार गाडी, या संस्थेचे अध्यक्ष आमचे मित्र नारायण नाईक, संस्थेचे सेक्रेटरी कामत, बाकीचे सगळे मेंबर, माझ्या भावांना आणि बहिणींनो, खूप उमेद दिसता की आमच्या गावात एक पत्रकारांची संस्था रजिस्टर जातात माझ्या भाग्य असाच. आता मला तुम्हाला सांगले जवळपास 12 वर्षा लागली ते मनीस येयल्याशिवाय आणि तो वेळ येयल्याशिवाय त्याचे काम जायना. आणि हे आमचे जे आमदार आसा ही म्हाका दिसता कमीत कमी 400वी ही संस्था आज रजिस्टर जाली आसतली. सगळ्यांनी मोठ्यान ताळयो मारून आमच्या सणाचे अभिनंदन करचे. ही पत्रकार संस्था म्हण, स्पोर्ट्स संस्था म्हण, जावं कसले कल्चरल कमीत कमी 300 वयर तरी ग्रुप आम्ही हांगा सणाच्या माध्यमातून केल्ले आसात. जेणे करून कोणाच्या घराकडे वचून 1.5 पायार उबे रावन 5,000 10,000 करपाची गरज ना. तर स्वतः सगळे संस्था लोकांनी म्हणजे आमच्या सगळ्या पिरोळेच्या जे आमचे भाव भयणी आसा त्यांच्यानी सगळे फॉर्मा फक्त फिलअप करून दिल्या. बाकीची सगळी जी ते फॉर्मॅलिटी आहा त्यो आमच्या सरान केल्ली आसा. तर कित्याक गोवा गव्हर्मेंटा तर्फे खूब फॅसिलिटी पयलीं आसल्यो पूण त्यो लोकांक फुडें दारां दिवपाची कोणाक नासली. फक्त लोकांक लाचार करून उडोवपाचें इतलें तेजें धैर्य आसलें. म्हणून हे फावटी पिरोळच्या लोकांनी लाचार न जाता बरो उमेदीन एक आमचो आमदार आमच्याच मदलो बारीक समाजा मदलो एक आमदार हाडून दिवन आयज सगळ्या संस्थांक कितलेशेच गव्हर्मेंटाचे फॅसिलिटी मेळून दिल्ली आसा. आणि हांव इतलें तें सांगूं येता पत्रकार जाल्ले संस्था स्थापन केल्या. ही संस्था सुद्दां लोकांचेर जर खंय अन्याय जाता, जर कितें प्रॉब्लेम येता जाल्यार हे संस्थेन फुडें सरून जे लोकांचेर अन्याय जाता ते पयस करचे. आनी हांवें पळयलां जे आतां पत्रकार जे आमी जेंकां सरान कार्डां दिल्लीं आसा हे सगळे धडाडीचे आसात आनी खंय अन्याय जाता ते आवाज उठयतात आनी ह्यान फुडेंय उठयतले हांव आशा दवरतात. आनी तांकां देवा कडेन मागतात की हेच्या फुडें संदी त्यांच्या हातींतसून बरे कामां जावनी. जे अन्याय जाता तेजेर कोणाच्या दबावाक बळी न पडता त्या आवाजाचेर तुमी अन्यायाचेर आवाज उठोवपाचो. आयज आमचो बाळ गंगाधर टिळकाचो 100वी पुण्यतिथी आसा. 1 ऑगस्ट 1920 साली ते एक्सपायर जाले. तेच्यान पयलीं जे आमचे ब्रिटिशांचो जुल्म जातालो तेच्या विरुद्ध तेंच्यांनी भरपूर आवाज उठयल्लो. वेगळे तेंच्यांनी पत्रकार तेंच्यांनी हे केले. परत जो सार्वजनिक गणपती आसा जेचे आमचे
आमची लोकांची एकठांय जायची आमकां असो आयज जो उलोवपाक जितलो फ्रिडम आसलो तेन्ना असो फ्रिडम नासलो म्हणून तेंच्यांनी एक सार्वजनीक गणपती सगळे कडेन सार्वजनीक गणपती केल्ले कित्याक तर जर एकामेकाक कितें मेसेज पावयतलो जाल्यार लोक एकठांय जाल्यार तो एकामेकाक मेसेज पावोवंक वयतालो सो आतां सार्वजनीक गणपती आहा ही तेंची आमकां देणी आसा आनी तेंच्यांनी ब्रिटिशां बरोबर भरपूर त्रास घेवन आमकां जे आयज स्वातंत्र्य मेळोवन दिलां आतां कामत बाबान मागलेलें की तेजे जो प्रमाणे तेजो हें जो जालो आसलो त्या प्रमाणे जालो ना म्हणून खंय पळोवंक गेल्यार जो काम बरें करता तेजी व्हडलीशी हें जायना म्हणून आमी ह्या फुडें सगळे एकठांय रावया आनी अन्याया विरोधात लढा दिवया आनी आमी सगळे एकठांय रावन आनीकूय जर कितें प्रॉब्लेम आसत अवशेष संस्था जर ओपन करपाच्यो जाल्यार आजूबाजूच्या आमच्या मित्रांक सांगून जी जी तेंचे कला आसा वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांची ती आमी सरांचो सपोर्ट घेवया आनी जाता तितल्या लोकांक लाचार न दवरता स्वावलंबी करुया आनी ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी आसा त्यो लोकां पर्यंत आमचे पत्रकार आमी राजकारणी आसात तरी आसा पत्रकारांनी आपापलो हातभार लावचो म्हाका आपण 2 शब्द उलोवंक दिल्या बद्दल देव बरें करूं. धन्यवाद सरपंच साहेब. हांव कांय गोश्टींचो उल्लेख करता सरांक आवडटले आवडचे ना खबर ना पण एक 12 वर्सां फाटीं म्हज्या मावड्याक वचपाचो योग म्हणजे नागेशी सरांच्या गांवांत सरांचे म्हणजे प्रत्यक्ष भेट केन्ना जावंक नासली पण तांची चळवळी वृत्ती जी आसा ती तेन्नाच्यान आयकत आसा आनी आत्तां म्हणजे पत्रकार संघाच्या डॉक्युमेंटेशन 6 जूनाक रेडी जालें आनी आतां आनी तेन्ना म्हणटाले की 1 ऑगस्टाक आमी शक्यतो उद्घाटन करपाक जाय पण खंय 2-3 संस्थांनी आसा ज्या ठिकाणी आमोण्यान 2-3 वर्सां जालीं अश्यो 2-3 संस्थांनी आसा ते प्रोसिजर म्हणजे 4-5 म्हयने तरी वयताच वयता जो एखादो आतां नारायणा सारको आसलो जाल्यार तेका 4-5 म्हयने तरी लागतले हें हांवें अंदाज बांदलेलो पण ते रजिस्ट्रेशन जावन येयलें म्हणजे अशें आसत सरांचे एकूण कार्यक्षम CS डिपार्टमेंट हेजो प्रत्यय आसा काल एक म्हजो चुलत भाव म्हणजे तेजी चली 12वेक आशिल्ली आनी पयर ऑनलायन शेवट पर्यंत जालें ना ताणें फोंडाच्या म्हाका कॉलेजींतल्यान फोन केलो की अशें अशें आसा ऑनलायन तें प्रोसिजर कंप्लीट जालो आनी VMसांतल्यान सगळें वचपाचें गेल्लें आसा हांवूय क्षणभर स्तब्ध जालो कारण आत्तां जी 12वेची सप्लिमेंटरी एग्जाम जातली जुलाय म्हणजे केन्ना तरी जातली एका लास्ट डेट पयर आशिल्ली हांवें म्हटलें गोविंद सराच्या ऑफिसान चल त्याच बरोबर परवरी तुका 3:30 पर्यंत येवचें पडटलें हो एका आमचें संभाशण चालू आशिल्लें हांवें प्रयत्न केले आनी म्हाका दिसता सराक मिस कॉल केल्याच्या नंतर सरान ताका कॉल केलो तो 3 पर्यंत परवरीत पावलो आनी गोवा बोर्डाच्या चॅरमॅनान भायर मॅसेज दवरतली की अमूक अमूक घेता ताजो फॉर्म भरून घेया पयशे तेजे भरून घेया गोविंद गावडे सर कार्यक्षम हे मंत्री जाल्यार आसतनाच जालें अशें ना तेच्या पयलीं तांचे कार्यक्षम आमदार आशिल्ली आनी ह्या मतदारसंघांनी ताका प्रतिनिधी म्हणून हांगा घडलेलो आसा गेली 70 वर्सां संस्थांनी जे आसले राजकीय दृश्ट्या सामाजीक दृश्ट्या ते आत्तां भितरी सर्वसामान्य म्हणून हांव पदां उलयता आसतना म्हटलें की हांगासर सगळ्या लोकां मदीं जे चळवळ्या लोक आसतात हे फुडें येयले आनी ही हळूहळू क्रांती जाली हांव गोविंद गावडे सराक विनंती करता तांच्यांनी आमकां मार्गदर्शन करता सगळ्यांक म्हजो परत एकदा मायमोलाचो नमस्कार. आजच्या या मार्सेल युनियन ऑफ जर्नलिस्ट ह्या नव्या संस्थेचे आज उद्घाटन निकतेच जाल्लें आसा.
आणि या उद्घाटन सोहळ्याच्या व्यासपीठाचे विराजमान असतात माझे मित्र आणि या खानपडाचे सरपंच श्रीमान दिलीपबाब नाईक, या संस्थेचे चीफ प्रमोटर ज्यांनी 12 वर्सां पयलू ही संस्था जन्माक घालपा खातीर प्रयत्न केल्लो ते तुमचे लागींचे मित्र मनोजबाब खाडी, या संस्थेचे अध्यक्ष तरी त्यांनी म्हणिल्लें आसा अशें म्हणटात की ल्हान तोंडी मोठा खास एक नवोन्मुखी पत्रकार जावन सुद्दां सगळे ज्येष्ठ आणि श्रेष्ठांक एकठांय घेवन ही संस्था मुखार व्हरपा खातीर बरी भशेन योगदान दिल्लें म्हजे इश्ट नारायणबाब नाईक, ह्या वाठारांतले पंच सदस्य, ह्या बाकीच्या आमच्यो भागांतल्यो पंच सदस्य, हिवरे वर्गाचे पंच सदस्य, त्याच प्रमाणे ह्या संस्थेचे निगडीत आशिल्ले सगळे सदस्य, ज्येष्ठ आणि श्रेष्ठ अशे उपस्थित आशिल्ले पत्रकार बंधू, हांगा आमचे सगळे सहकारी मित्रवर्ग, डॉक्टर्स आसात, वेगवेगळे शिक्षक वर्गात काम करणारे आसात, तांकां सगळ्यांक म्हजो परत एकदा मायमोगाचो नमस्कार। आणि आजच्या आमची लोकशाही जी आसा ती लोकशाही 4 पांयांचेर उबी आसा। पयलो पांय म्हणल्यार लेजिस्लेचर, दुसरी ज्युडिशियरी, तिसरी ब्युरोक्रेसी आणि चौथो अत्यंत महत्वाचो पांय म्हणल्यार द मीडिया। आणि हे जितले जेन्ना हे पांय सारके तोखणायत आसतले तेन्नाच ह्या डेमोक्रेसी भितर ह्या लोकशाहीन खरो वावर आसतलो, खरो स्कोप आसतलो। आणि कदाचित आमी म्हणटात की खंयचेय जर बिल्डींग आमी काडटात तेका 2 पेक्षा 3 पेक्षा 4 पांय हे लागतात आणि खंयचो जर एक पांय जर मुमरलो जाल्यार देर इज अ पॉसिबिलिटी टू फॉल डावन दॅट बिल्डींग। असोच तरेची ही डेमोक्रेसीची आज रचना जाल्ली आसा आणि म्हणूनच मिडियाचो जो रोल जो आसा आणि आज 1 ऑगस्ट जवळजवळ 100 वर्सां जेका आमच्या स्वातंत्र्याच्या एका मालगड्यान सगळ्या देशातल्या युवकां भितर एक प्रेरणा, एक उर्बा दिवपा खातीर आणि ब्रिटिशांच्या विरोधात चळवळ उबी करपा खातीर एक मोलाचें काम हातीन घेतिल्लें आणि ताचो मोलाचो वांटो ताणें त्या उगवत्या लोकमान्य बळवंत गंगाधर टिळक, ताका आमी बाळ गंगाधर टिळक म्हणून नांवान वळखतात, ताका आमी फादर ऑफ अनरेस्ट म्हणजे असंतोशाचे जनक तशें म्हणटात। जाणीन आपल्या लेखणीच्या द्वारे जो अन्याय जो जाल्लो आसा ते अन्यायाच्या विरुद्ध आवाज उठोवपा खातीर तरणाट्याक किंवा युवकांक प्रेरीत केलें। खरें म्हणल्यार आमच्या कामात बाबी म्हणिल्लें आसा की आज सोशल मिडिया आसा, आज पासून 25 वर्सां पयलू जो आमी मोबायल जो आज वापरतालो ताचे पर कॉल जे मिनिट जो आशिल्लो ताचे 24 रुपया आउटगोईंग आणि इनकमिंग जो रेट आशिल्लो बिफोर 25 इयर्स आणि आज तीच मोबायल आज प्रत्येक गरीबातल्या गरीबाक सुद्धा ती अत्यंत जीवनावश्यक अशी वस्तू जाल्ली आसा। ज्या तरेन ही लोकशाही एक वेगवेगळी टेक्नॉलॉजी आज एडॉप्ट करता त्याच तरेन एक टाइम असो आशिल्लो की पत्रकारिते भितर जे विचार संपूर्ण देशवासियां समोर मांडप हे तितलें सोपें नाशिल्लें। पण त्या वेळाचेर सावरकर आणि लोकमान्य टिळक हांणी केसरी मराठा आणि केसरी अशे 2 पेपर चलयले आणि तातूंतल्यानूच एक नवी चळवळ उबारली खंबीर। जशें आमी रणांगणांत देंवन तलवारी जितले धार आसचे पडटा तितलेंच हे सगळे व्यवस्थित मांडपा खातीर त्या पेनाक सुद्दां ती शाई जी आसा ती इतली लखलखी आसपाक जाय, इतली प्रांजळ आसपाक जाय, कितें बरयलें तें
शब्दांनी जे आसात ते लोकांक पडपाक जाय अशी तरेची क्रांतिकारी पावल त्या आमच्या लोकमान्य टिळक सावरकर जे आज पत्रकारितेन आसा तेंच्यानी करून दाखयलें आनी ब्रिटिशांक नामोहरम केलें. इतलेंच न्ही लोकमान्य टिळकाचें काम की पेपर सगळे वाचतात. अजूनही आम्ही सगळे पेपर वाचतात. वृत्तमान पत्रकार जे असतात ते वेगळे वेगळे आपलो जीव जो आसा तो धोक्यात घालतात. खंय झगडी आसा थंय ते उबे रावतात, खंय आंदोलन जाता थंय ते उबे रावतात, खंय नॅचरल कॅलॅमिटी आयली थंय ते उबे रावतात. आणि आपली जी गोष्ट आज समज जनमानसा भितर पावपाक जाय त्या जिवाची पर्वा न करता सुद्धा हेच पत्रकार, हेच जे मीडियाचे लोक जे असतात ते संपूर्ण जगाकडे संदेश पावयतात. लोकशाहीचो खामो कडकच आणि खंबीर आणि त्याचं फाउंडेशन इतके स्ट्रॉंग आसा की कितले विचार सुद्धा तर ते आचार आणि विचार हे दोन्ही गोष्टी त्याच लोकमान्य टिळकान मुखार गेल्या. श्रीमद भगवद्गीता हेजेर गीता रहस्य सारखेलो ग्रंथ त्यांनी मुखार हाडलो. मुदशीस आणि आर्याचे मूळस्थान असे दोन ग्रंथ त्यांनी हाडले कारण समाज प्रबोधन जाय आणि मुखार वता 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 पत्रकारितेची ती धार जी आसा ती चढत गेली आसा. पण काही पत्रकार आज ज्यांनी आपलो काही गोष्टी कशा आसा अनुभवांतल्यान मनीस शिकत आसता. हांवें एक राजकारणी तरी आसतना हांव स्टेटमेंट करतो. आज राजकारणी लोक खुबशा पत्रकारांक धरून आसात. आपले बरे बरे कितें तें बरोवपाचें, वायटूय बरोवपाचें. पण अशे थोडेशे खंबीर पत्रकार आसात जे इतलें तुजो सांगलें लोकां मुखार ज्यो काही गोष्टी हाडपाक जाय त्यो हाडपाकूच जाय पूण नुस्ते काही गोष्टी हाडपाक जायना. एक ल्हानशें उदाहरण घेवंक म्हळ्यार कारण कसो हो एक ल्हान एक एपिडेमिक हें आसा, अभेदम आसा. आमच्या दिसता देखीक खांडोळाक मायक्रो कंटेनमेंट झोन आशिल्लो. खुबशे आसतात, खूब जाण आतां आमी एक म्हज्या मित्रान म्हाका एक प्रश्न केलो की रक्तदान हें सर्वश्रेष्ठ दान आसा. त्याच बरोबर अन्नदान हें सुद्दां तितलेंच महत्वाचें आनी श्रेष्ठूय दान आसा. पण ते दाना फाटल्यान कसलीच अपेक्षा करपाक जायना. पण हे जे दान आमी करतात अशा तरेच्या कोविड किंवा अशा तरेच्या इमर्जन्सी वेळाचेर ते कोण दान करता आसतना ते खंय तरी फोटो काडले आनी त्या वृत्तपत्राच्या माध्यमांतल्यान ताका पब्लिसिटी हाडली हें पत्रकारिता जावपाक शकना. कारण फोटो प्रत्येकाचे कार्याची कौतुक हे करपाकूच जाय पूण जो मनीस जे घेता तुम्ही दिता ते कशा पद्धतीन आसा तांचे कितें तांचे फोटो घेवन कितें करतले ह्योय सगळ्यो काही गोष्टी आमी विचार करप हे खूब महत्वाचें आसा. कोण तरी ट्रस्ट आमकां हाडून दिता आनी तेजी एडवर्टिजमेंट करप हें बरोबर जावपाक शकना. आनी म्हणूनच पत्रकारितेचो पांय जो आसा बरें कितें विचार केलें कोणाक दुखतलें कोणाक ना दुखतलें कारण जे गोष्टी आमी कसलेच दाना फाटल्यान अपेक्षा नासता त्यो काही गोष्टी जर लोकांक मुखार जर हाडप आनी त्यांची जर अप्रूव जर आमी जर सपाट्याचेर जर हाडप किंवा तांकां दिसता आसतलें की लॉकडावन तांकां भायर सरपाक वचना म्हणून तांकां काही गरज लागता म्हणजेच तांकां कितें तरी भीक लागना. पूण अशा वेळी जर आपले फोटो काडून ते खंय सोशल मिडियाचेर घालप कोणाक तरी पत्रकारांक धरून त्या पेपराचेर हाडप हें बरोबर न्ही. आनी म्हाका दिसता हें पत्रकारांनी आज लक्षांत दवरपाची गरज आसा. आनी त्याच बरोबर समाजसेवा खूब जाण करतात. अशे हजारो लोक आसात जे समाजसेवा केल्ली आसा, दान दिल्लें आसात. पण दान दिल्लें तें केन्नाच तेंच्यांनी मुखार हाडलें ना किंवा लोकांक मुखार हाडलें ना. आनी म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी पत्रकारितेच्या माध्यमांतल्यान आमी घेवप आसता, आमी शिकप आसता. आज पत्रकार हो एक उपयुक्त असो मनीस जाल्लो आसा की जो पर्यंत सकाळी चार घेवचे पयलीं आमकां पत्र जेन्ना पेपर जो पर्यंत आमी हातांत घेता तो पर्यंत आमचे चाचो घोट हात पडना वचना. कारण प्रत्येक जो जागरूक जो गोंयकार आसा, जागरूक जो भारतीय जो नागरीक आसा की आपल्या देशा भितर कितें घडिल्लें आसा, आमच्या गोंया भितर कितें घडिल्लें आसा, खंय दुख्ख आसा, खंय सुख आमकां मेळिल्लें आसा, कितें आमी गमयलेलें आसा, कितें आमी कमयलेलें आसा हें सगळें इतिमतांत जो आसा तो आमच्याच ह्या पत्रकारितेंतल्यान किंवा आमकां आज पेपराच्या माध्यमांतल्यान आज आमकां मेळपाक लागिल्लें आसा. आमी खंयचो जर आतां एक नोकरी खातीर एडवर्टिजमेंट जर दिता त्या पत्रकारितेच्या माध्यमांतल्यान आमकां
सोशल मिडियाचे काम किती असतात आउट ऑफ 100 पीपल 90 लोक जे असतात 100तले 90 जे लोक जे असतात ते फक्त आयतो मजकूर जो असा ते फॉरवर्ड करीत रावतात पण त्या मजकुरा भितर त्या मेसेजी भितर कितें तथ्य आसा किंवा कितें असत्य आसा हे कोणूच विचार करना म्हणून कोणाचे तरी नाव बदनामी करप हे जावपाक जायना म्हणून पत्रकारितेक ना सोशल मिडियाकूच आज चवथो पिलर म्हणून आमी मानता आशिल्ले म्हणून पत्रकारितेक मिडिया आज एक गंभीर पायो आणि तो एक खाबो ह्या लोकशाहीचो खाबो म्हणून आज नमूद जाल्ले आसात नमुने केल्ले आसात तेजे भान तेजे मान हो आनी तांकां मान घेवप हे तितलीच आमची जबाबदारी जावन आसा पत्रकाराचेर कोण आरोपय करता तुमी म्हजे विरुद्ध उद्या कित्याक बरयलें असोय तरेचो प्रश्नचिन्ह आसा म्हणून तो पत्रकार त्याच भौतिक विचारांतल्यान बरयता की कोणाक जे सत्य आसा ते सत्य बरोवपाकूच जाय हांव राजकारणी जावन हांव पत्रकारांक तेंच सांगता घडयाळ जाता म्हजें चुकत जाता घडयाळ जाता हांव ते क्रिटिसिजम आनी पॉझिटिव्हली घेवन हें खूब महत्वाचें आसा कारण राजकारणी हो एक लोकशाहीचो एक खामोश जर आसलो लेजिस्लेचर जर असलें जाल्यार तांकांय तांचे चुको दाखोवन दिवपाक जाय आनी केन्नाच खंयच्या पत्रकारांक हे तुवें बातमी कशी काडली आनी केन्ना विचारना पूण बातमेक थोडे सत्य असत्य आशिल्ल्यो बातमी सत्यान उतरता कारण मिडियाचेर आयल्यार ते सत्य दिसता हेजेर सामावून करून हेजो तोडमोड करून हेच पत्रकारितेन आज मुखार हाडपाची गरज आसा कारण हीच पत्रकारिता त्या लोकमान्य टिळकान आज संबंध जगा भितर हाडिल्ली आसा जगान हांव कित्याक म्हणल्यार कारण आमी ब्रिटिशांचे विरुद्ध आमी काम करताले हेजो पेपर आशिल्लो तो खूब कडेन वापरिल्लो आशिल्लो आज म्हजे कडेन 1920 आमचे लायब्ररी जी आसा ज्या लायब्ररीचे मिनिस्ट्री म्हजे अंडर आसा 1920 जो सुद्दां पेपर आमचे कडेन त्या लायब्ररी भितर आसा जे तांची जी धारदार पत्रकारिता आसा तिचे हांव काल बसून व्हडले बूक आसा आनी आख्खे जवळ जवळ एक 45 मिनटां बसून एक हांव पेपर वाचलो मराठा पेपर वाचलो आनी केसरीचें एक पान वाचून काडलें तांची लिखाण जे आसा ते अत्यंत महत्वाचे म्हणजे पत्रकारितेक काही स्टेप्स असतात ते स्टेप्स आज फॉलो करप हे खूब महत्वाचें आसा अशा वेळाचेर आज त्याच लोकमान्य टिळकाच्या पुण्य स्मरण दिवशी आज मार्शल युनियन जर्नलिझमात आज एक परत ह्या एक आपले संस्थेचे मार्फत हांगा भारतान एक खंड एक पायो उरिल्लो ह्या पायाक ती मजबुती दिवची अशी हांव सातरी शांतावती कडेन मागता त्याचप्रमाणे सर्वसामान्य कितें जाय जे आज तांच्या अपेक्षा म्हणजे आसा खंयचे जर पत्रकारितेक किंवा संस्थेचेर आसा जाल्यार तांची स्वताची एक वास्तू आसप हें खूब महत्वाचें आसा हांव प्रत्येकाक तेच सांगता ज्या तरेन आमचो सरकार आज विविध क्षेत्रांतल्यान ह्या सगळ्या सोसायटीक आज सपोर्ट करपाचो प्रयत्न करता आता वास्तू उबारतना अत्यंत महत्वाचो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय म्हणटा तो लँड हो लँड उपलब्ध जालो तर म्हाका दिसता काही गोष्टी आमी सहज करपाक शकतात कारण आज आमची कामां जर कित्याक रिंगालेली जर आसा जाल्यार खुबशे जमनीचे विशय आसात जमनीचे इश्यू आसात म्हणून काही गोष्टी आमी आमगेले रिंगालेले आसात पत्रकार आजच्या युवकांक सगळी पुरवठो करणारो जे मेंदूक जे खाद्य जे लागता तो एक अत्यंत घटक जावन आसा आनी ह्या घटकाक मान सन्मान दिवप हे प्रत्येक नागरिकाचे आज कर्तव्य आसा आनी आमचे कडेन काही चुको घडटा काही पत्रकारांक लागून आख्या पत्रकारितेचे नांवूय बदनाम जाता ह्योय आमी लक्षांत घेवपाची गरज आसा पूण म्हाका खुबशे नारायण बाबाचे कौतुक दिसता प्रत्येक मेसेज जी आसा प्रत्येक कार्यक्रम जो आसा जे चार चौकाक केन्नाच हें बरोवपाक जाय तें बरोवपाक जाय कित्याक हांवें ताका अजून पर्यंत केन्ना काय सांगता कितें बरोवपाक जाय कोणाक कितें बरोवपाक जाय तें बरोवपाचें कारण आमकां स्वतंत्र दिल्लें आसा जाल्यार जें स्वराज्य जशें आमच्या कामत बाबान म्हणिल्लें आसा की लोकमान्य टिळकाचो एक प्रिय वाक्य आसा स्वराज्य हा माझा जन्मसिद्ध हक्क आहे आणि तो मी मिळवणारच आणि ह्याच लागून प्रत्येकाक ह्या संवसारात ह्या भुयेचेर आपले मत व्यक्त करपा खातीर स्वतंत्र आसा ती स्वतंत्र आनी कोणूच काडून घेवपाक जायना आनी पत्रकारिता त्या खातीर आज खूब तांचें योगदान जें आसा तें बरें अशें योगदान आसा आज मार्शलांत ही पत्रकारितेचें फावंडेशन जाता आसतना खूब उमेद जाता
ज्या वेळाचे एकठांय पत्रकार जाले एकठांय त्यांना वेगवेगळे तरेचे विषय जे आसात इश्यू जे आसात तेजे आमी डिस्कशन करपाक शकतात तडजोड करपाक शकतात किंवा खंयची बातमी हाडप खंयची बातमी ना हाडप हेची चर्चा जावपाक शकता किंवा पत्रकार खंय चुकले जाल्यार आमी त्यांच्या मार्फत तांकां आमी पत्र व्यवहार करपाक शकतात तर कोण जर एक पत्रकार आसा किंवा खंयच्या संस्थे कडेन निगडीत ना काही संस्था आसात त्यो त्या पत्रकारांच्या विरुद्ध संस्थेचे व्यवहार करतात व्यवहार म्हळ्यार हांवें म्हणिल्लें आसा की त्यांचो दिनदैनी जो काम जे आसा तें करतात आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान आज मार्शल सारखे किंवा आमोणा किंवा सांखळी ह्या भागांतले एक संस्था आसा हें खूब महत्वाची खूब गरजेचें आशिल्लें आनी ती गरज आज हांगसर पुरो केले बद्दल ह्या संस्थेचे सगळ्यांचे हांव मनापासून अभिनंदन करता तुमकां ह्या पत्रकारितेंत बरी भशेन यश मेळो तुमी नावलौकीक संपादन करचें खास करून हांव तोखणाय करता आज यूथ पेपर ह्या पत्रकारितेक जोडिल्ले आसात हांव ते बायक पळयतालो अशी युजींग द कॅमेरा आनी कशे तरेचे आमची फोटोग्राफर क्लिपिंग करप हें आतां पर्यंत आनी ते इतले ल्हान वयार सुद्दां तेंचो ते ट्रेनिंग जो आसा कारण जो पर्यंत आमी तांकां प्लॅटफॉर्म तयार करून दिना तो पर्यंत तेवूय मुखार वचपाक शकना म्हणजे सी पत्रकारितेचो हो फक्त स्थापन न्ही तर ह्या नवोदित भुरग्यां खातीर आनी मिडिया भितर कितें आसा एक ज्या मनशाक अन्याय विरुद्ध आवाज उठोवपाची ताकद आसा तो खरेंच सदांच मिडियाचो एक फ्रेंड जावन आसता आनी ती चळवळ ही चळवळ जर कोणाक अन्याय करून जाता तेजी चळवळ पत्रकारितेंत अत्यंत महत्वाची भुमिका बजयता आनी त्या खातीर आजचे तरणाटे जे आसा त्या तरणाट्यांनी ह्या पत्रकारितेक येवपाक जाय किंवा सर्वसामान्य गोष्टी कितें आसात ह्यो आजच्या युवकां पर्यंत पावनात कारण युवक आज हे आसात ते ते सोशल मिडियाचेर व्यस्त असतात त्रस्त जातात पण म्हणूनच आज युवकांनी ह्या फिल्डांत जर इंट्रस्ट जर दाखयलो आनी आपलें स्वतंत्र जे व्यक्तिमत्व जे आसा ते समग्र जगा मुखार जर हाडलें तर आमी एक ह्या देशाचो एक स्वतंत्र नागरीक एक स्वतंत्र विचाराचो एक सैनिक स्वतंत्र विचाराचो एक शिपाई म्हणून आमी तुमचे कडेन पळोवपाक शकतात आनी अशा माध्यमांतल्यान ही संस्था गडगड्यानी बसून तांकां बरे तरेचें यश प्राप्त करून मेळचें नवे जे पत्रकारितेंत येतात तांकां बरे तरेचें आरोग्य प्राप्त करून दिवचें अशें हांव ईश्वरा कडेन प्रार्थना करता बरे तरेचे चीफ प्रमोटर मनोज बाब घाडी तेजे सगळे अध्यक्ष जे आसात नारायण बाकी सगळे जे ट्रेजर आसात गायस फॅमिली आसा बाकीचे आमचे खान फॅमिली आसा तांकां सगळ्यांक परत एकदां हांव आजच्या ईदाच्यो हार्दिक शुभेच्छा व्यक्त करता आनी परत एकदां आजचो लोकपाल तिळकाच्या पुण्यस्मरण तेच्या आत्म्याक चिरशांती लाभची अशी हांव ईश्वराचेर प्रार्थना करता आनी तुमकां सगळ्यांक देवान बरे तरेचें आरोग्य आनी कोविड-19 जो आसा तेजे विरुद्ध लढपा खातीर बरी तरेची ताकद आनी शक्ती प्राप्त करून दिवची अशेंच ह्या वेळाचेर हांव नमूद करता आनी म्हजे दोन शब्द सोंपयता जय हिंद जय गोवा तुमचे प्रेरणादायी आणि स्फूर्त शब्द जे कितें आमी गेली 12 वर्सां तेचेर विचार विनिमय करताले पण तें आत्तां तुमची चर्चे म्हणटा तशें फुडले विजन क्लीक जाल्लें आसा आमकां आमच्या मदीं उत्तम आज आयले खूब आभारी आसा कारण आमकां इतलेंच उर्जा मेळिल्ली आसा हांव आमचे उपाध्यक्ष रामदास भगत तुमकां विनंती करता आभार प्रदर्शन व्यक्त करचें तेच्या पैकी सगळ्यांक उपस्थितांक एक सूचना आसा चहाची वेवस्था जाल्ली आसा चहा घेतल्या शिवाय वचप आज आमचो खासा दीस पत्रकार दिना निमतान ह्या संस्थेचें उद्घाटन जाता म्हाका दिसता आमचे पत्रकार बंधू हांगा मुद्दाम फाटीं रावन आमचे सगळे प्रोग्रामाचे रेकॉर्डिंग करून आतां दाखोवपाचे आसा आनी तेंच्यांनी ती मेहनत करून मुद्दाम आयिल्ले आसा वर्सभर सगळे कार्यक्रम स्वता ते आपल्या वर्सांचे खर्च करून बाबडे कवर करतात कारण म्हाका खबर आहा प्रिंट मिडियान आमी जवळ जवळ 18 वर्सां काम केलां बातमी पब्लीश जाल्या नंतर जी पट्टी धरून मेजता त्या कॉलमाचेर आमकां 15 ते 20 रुपया बातमेक मेळटा पूण ज्या प्रोग्रामाक आमी वयता थंय पेट्रोल 100चे घालून वयचें पडटा त्याच पद्दतीन आज जे स्वता मेहनत मिडियाचो ओनर हांव आसल्या कारणान म्हजे डायरेक्टर्स हांगा आसा डायस फॅमिली आमकां खबर आहा कितलो खर्च येता तेन्ना आमचे रिपोर्टर हेरीन सगळे आमकां सपोर्ट करतात तेजेरूच ह्या आमचो मिडिया चलता आज आमी बॉस म्हणून जे घर येतात ते तुमकां लागून हांव मागता श्री महेंद्र गांवकर हांच्यांनी आमच्या सराच्या हातींच्यान आमची ल्हानशी भेट स्विकारची
तसेच अनेक आमचे पत्रकार भाव ते दिनू नाईक हांकां विनंती करतात की त्यांच्यानी आमची छोटीशी भेट स्वीकारची. हांगा उपस्थित असलेले पंच सदस्य श्री नारायण हांकां विनंती करता की त्यांचा भोवमान करचो आणि आमचे सगळे संस्थेच्या वांगड्यान हांगा येवपाक हांव विनंती करता. आमचे संस्थेचे वांगडे सगळे मेंबर्स हांगा येवचे. सरान आज आमकां मुद्दाम हांगा टायम दिला. त्यांच्या आशिर्वादान ह्या संस्थेचे उद्घाटन जाल्लें आसा. ताका लागून आमच्या सगळ्या मेंबर्साच्या वतीन सराक ही आमचे कडल्यान ल्हानशी भेट. सगळ्या मेंबर्सांक विनंती आसा जमिल्ले व्यक्ती खडगांव पंचायतीचे पंच हेर माने उपस्थित हांगासले ग्रामस्थ. आतां हांव उपकाराचे 2 शब्द आठोवपाक लागून हांव बरो आयला. तुमकां खबर आसा की माशेल पत्रकार संघटना स्थापन करपाक नारायणान भयंकर त्रास घेतल्या आनी अवघ्या कांय दिसांतच ती स्थापना केल्ली आहा आनी तेजें आज उद्घाटन जाता आनी हे मोठ्या दबाज्यान जालें. हेका लागून आतां खूब खोशी भोगता. हांव आयच्या कार्यक्रमाक खासा माननीय कला संस्कृती सहकार मंत्री मानेश गोविंद गावडे सर हांगा आयच्या कार्यक्रमाक आपलो वेळ काडून आयले आनी कार्यक्रमाक ह्या शोभा हाडली त्या बद्दल तेंचे उपकार आठयता. तशेंच हांगासले गांवचे सरपंच दिलीप नायक हे म्हाजे आदले पर्यंत खास स्नेही आनी ते काम म्हणटा तें ह्या गांवांत बरें नेटान चलता आनी ते कसल्याय कामाक आपलो हातभार लायता आनी जें कितें करपाक जाय तें येता तितकें आपूण दिता. अशें आमचे दिलीप नायक हे खास आमच्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावले आनी कार्यक्रमाक शोभा हाडली तेंचे उपकार आठयता. तशेंच मनोज घाडी आपले नारायण नायक राजू नायक हांगासले स्थानीक पंच तशेंच रामकृष्ण कामत हेंचे हांगा कार्यक्रमाक येवन उपकार आठयता. त्या प्रमाणे हांगा आमकां हो सभागृह दिवपा खातीर सुभाष दळवी हांणी जे मदत केली तेंचे हांव उपकार आठयता. तशेंच मोहन आजगांवकर हे आमच्या ह्या खारवाड्या वाठारांत सगळ्या कामाक सदांच हाजीर आसता. ताका कसलें काम सांगल्या पुरो ते हजर. त्या प्रमाणे हांव मोहन आजगांवकर हेंचे डेकोरेशन आनी हेर काम आमकां हांगा करून दिल्या बद्दल तेंचे उपकार आठयता. तशेंच पंकज एजन्सी ही जी माशेलान एजन्सी आहा त्या एजन्सी कडल्यान आमकां ही आमकां कार्डां दिल्या ती कार्डां तेणी करून दिल्या बद्दल तेंचे हांव उपकार आठयता. तशेंच मदत काम आसा दुसरं. तशेंच आमची सोसायटी संघटना रजिस्टर करपा खातीर रजिस्ट्रेशन करपा खातीर आरसीएसचे मनीस तेंचे संचालक इतर कर्मचारी हेंच्यांनी जी आमकां ही संस्था स्थापन करपाक मदत केली तेंचे उपकार आठयता. राजू फडते हेणी आमकां ह्या संस्थेचो बॅनर करून दिला तेंचे हांव हांगासर मोठ्या काळांतल्यान उपकार आठयता. आनी सरते शेवटी हांगा